Psalm chapter 54 verse 4. पळय, देव म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परात हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यां तुका रचच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Psalm chapter 139. सरेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. Matthew chapter 4 verse 4. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तक इत्त बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. Joshua chapter 23 verse 14. सरेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावूंक ना. वय, सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात, एकच एक सोडिनासतना. Luke chapter 6 verse 19. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सर सोमेस्ता गूण करतली, देखून तो लोकां जमो ताका आपडूंक म्हूण उरडातालो. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Psalm chapter 105. Alleluia, सरेस्परा करगांदिया, ताचें नांव उलो मारा, परसा मदें ताची कृत्या परगट करा. ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्या वर्णिया. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा, सरेस्परा सोत्तेल्यांची काळसां उल्लासूंक. सरेस्परा सोदा ताची पदवी सोदा, सदांकाल ताचें मुखामळ सोदा. ताणें केल्ल्या असर्यांचो आनी विस्मिताचो, ताणें उसारलेल्या निर्णयाचो उडास धरा. ताच्या सेवका आब्राहामाच्या संतती, ताणें विसून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो हाचो उडास धरा. तसो सरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता.